हे देवाचे उतार आयच्या दिसा खरें जालें. तुम्ही आयकून आसतनाच खरें जालें. आजच्या दिसा खरें जालें. पूण मेस्सिया मात्र ते बसवणे पूर्ण करूंक शकता. आमकां ते कशें गोश्ट. दुबाव नासता ही गाद तुम्ही म्हाका मारतल्यात. वय जा तुकाच तूं पयलें गुण कर. तुम्ही अशें म्हणटल्यात कफरनावांत तुवें केलें म्हणून आमी आयकल्यांत ती कृत्यां हांगा तूं कर. सतच हांव तुमकां सांगता खंयच्याच प्रवादीक आपल्याच गांवांत मान मेळना. ह्या उतरांनी जेजून आपूण देवान मागलोलो मेसिया आपल्या लोकांची सोडून करूंक धाडलेलो तो म्हणून वळख दिली. पूण ह्या सुदैवानी ताका मेसिया म्हणून स्वीकार केलो ना. दोंगराच्या शिखरात हांव ताका लोटून घालचो म्हणून तांणी चिंतलें. पूण तो लोकां मदल्यान शिदा उतरून आपली वाट धरून चल्लो. आणि कफरनाहूम नावाच्या गलिलियाच्या शहराक आयलो. रोमाकारांचे आडलतें राष्ट्रांत हर एक कडेन स्पश्ट तरान दिसतालें. तांचे क्रूर राजवटकेंत हांव स्वतंत्र जावच्याक लोक मेसिया खातीर आशेवन आसुल्लो. समाधान तुमका. तू काय मेस्त्री तुझ्या दोनीर हांवें येव येत वयसे माव. कंडील जावन तो हांगा जावन वचचो ना आमच्या लागीं उलय. आमच्या कडेन उलय. आमच्या कडेन उलय. जेजू आमचे लागीं उलय. एक फावटी दोग जण मागणें करूंक म्हणून देवळाक गेले. एकलो फारिसेव आनी एकलो सुंकागार. फारिसेव वरे विंगड रावन आपणा इतल्याक अशें माग लागलो, देवा तुका अर्घ दिता कित्याक हेरां बरी एक लुटकार अन्यायगार वा प्रद्वारी हांव न्हय. तुका अर्घ दिता कित्याक त्या सुंकागारा बरी हांव न्हय. हप्त्यान 2 फावटी उपवास करता. आदायांतलो 10 वांटो तुका दिता. पूण पयस आसुल्लो सुंकागार आपली दीस सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासता फकत आपले हृदय बडोवन म्हणालो, देवा म्हजी पातक्याची खाकूत कर. हांव सांगता हो सुंकागार देवाक मानवलो जावन घरा गेलो. पूण तो फारिसेव न्हय. कित्याक आपणाक वर्तो करतल्याक देव खालतो करतलो आनी आपणाक खालतो करतल्याक देव वर्तो करतलो. 2 गुण उदकाक मुखार व्हरू. तू आनी तुजे संगाती मासली धरूंक जाळान देवया. धनी आमी सगळी रात जायतें कश्टालें हांव पूण धरल्लें कांयच ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळां देंवयतां. जाकोब जुआंव जाकोब जुआंव तुमची दोन हांगा हाडून आमकां इल्लीशी कुमार करतात वय बेगी. आमकां साथ दिना. आमकां जायती मासली मेळ्ळ्या. इतली पुरो धदोशी जाली. म्हजे तावन पयसर सोमिया कित्याक हांव एक पातकी मनीस. हे नाका. ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय. म्हजे सरशी येया आनी म्हज्या उतरांक कान दिया. म्हाका आयका तोवळ तुमकां जिवीत लाभतलें. तुमी मेळच्या वेळार ताचो आसरो घेया. तो लागीं आसतना उलो मारा. खोटो आपली वाट सांडून दी.
अन्नाडी आपल्यो वायट आलोचना सोडून दी आनी तो सोम्यातय फाटी परतोंदी आनी सोमी ताचे वयर आपली काकुळट दाखयतलो तो धराळ मापान भोगसितलो तुम्ही संतोषान भायर सरतल्यात समाधानान जियेतल्यात तो आयलो हांगासा पळया जेजू जेजू मुझे एकले सुद्वे वासे मागता सोमी काय दाखय ताका 12 वर्सां जाली मात मोर्चार आसा दया कर न्हू मुझे सांगता ये पळय ऐक जेजू तुझे तुवें प्राण केलो मेस्त्रीकांनी दसचें नाका भिये नाका तूं पातये मात्र तें बरें जातलें तुम्ही रडा नका ते मोरंग ना पूण न्हिदून आसा भुरग्या उबें जा ताका कितें पूण खावंक दिया हांव तुमकां सांगता हांगा घडलेलें कोणाकच कळी नाकात हाचे उपरांत मातेव लेवी म्हणल्या नांवाच्या एक सुंकागाराक सुंका काट्यार बसून आसलेलो ताणें देखलो पटलावकर उपरांत जेजू मागणें करूंक दोंगरार सोडलो आनी सगळी रात देवा लागीं मागण्यांत ताणें करसिली आनी दीस उजवाडतस ताणें 12 जाणांक नामान पाठोवन आपोस्तल जावन नमियारले सिमांव ताका ताणें पेद्रू म्हणलें नांव दिलें आनी ताचो भाव आंद्रे जाकोब आनी जुआंव फिलिप आनी बार्तोलोमेव मातेव आनी तोमास जाकोब अल्फेवाचो पूत
आणि देशभक्त म्हणताले तो सिमाव आणि जुदू जाकोबासो भाऊ आणि जुदास इस्कारियोतू विक्रीत केलेलो. तुम्ही दुर्बळी कितली भागी देवाचे राज तुमचे. आता भुकेवचे तुम्ही कितले भागी तुम्ही दादोशी जातल्यात. आता रडचे तुम्ही कितले भागी तुम्ही हसतेल्यात. मनीस तुमका द्वेषितीत तिरस्काराने निंदा करते तर तुम्ही भागीस. मनशा पुताक लागून तुमका खोटे मन म्हणते तर तुम्ही संतोष पावा आणि उल्हासान उडी मारा. स्वर्गराजांत तेच प्रतिफळ तुमका राखून असा. तांच्या पूर्वजांनी प्रवाद्यांक हे सिपरिसलेले. 16, 17, 18, 19, 20 म्हणजे लागी आसा तितलेच तारचे म्हणल्यार अर्थ कितें ती इतलें कठीण आसतलें तुमकां ग्रेस्तांक. तुम्ही येदोळूच सुद्धा दोशी जाल्यात. ताका ग्रेस मन नासतलें तो पिस जायचे. कितलें कठीण आसतलें तुमकां आतां हसतल्यांक. तुम्ही दुखेस जावन रुदान करतल्यात. कितलें कठीण आसतलें तुमकां होगळा पाशेतल्यांक. तांच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारले. म्हाका आयकतल्या तुमकां सांगता दुस्मनांचो मोग करा. तुमकां द्वेषितेल्यांक बरें करा. तुमकां शिरपतेल्यांक आशिर्वाद दिया. तुमची निंदा करतल्यां पासून मागा. तुका एका पोल्यार कोणी मारीत तर दुसऱ्या पोल्यार ताका मारूंक सोड. आणि कोणी तुजो शेलो काड वरीत तर ताका तुजो दगलोय व्हरूंक सोड. तुजे लक्ष मागतल्या हर एकल्याक तूं दी. तुजें कितें तें कोणी काड वरीत तर ताचें लक्ष फाटीं विचारी नाका. हेरांनी तुमकां कितें करी जाय तें तांकांय तुमी करा. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें आशिर्वाद मेळात. पातकी आपणांचो मोग करतल्यांचो मोग करतात. तुमकां बरें करतल्याक मात्र तुमी बरें करचें तर तातूंत तुमकां कितें आशिर्वाद मेळात. पातकी तशें करतात. आनी कशें तिका आपडलें तो कशें तिच्या लागीं उलयलो. कांटाळ्याचे. नाही, दुस्मनांचो मोग करा आणि तांकां बरें करा. फाटीं येवची आशा नासता उसलें दिया. तोवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. तुमी महोन्नत देवाचीं भुरगीं जातल्यात. कित्याक अनुपकार्या आनी खोट्यांतय तो दयाळ. दयाळ जाया जशें तुमचो बाप जावन आसा दयाळ. जेजू आमकां बचाव कर. जर्ती करिनाकात. तुमची जर्ती जावची ना. अपराध मांडी नाकात तोवळ तुमचेरय अपराध मांडचे नात. भुक्षिया तोवळ तुमकांय बोगसना मेळटलें. आमकां तुजे वाटेन चलय सुम्या. दिया आणि तुमकांय दितले. ज्या मापान तुमी दितात तशेंच तुमकांय दितले. एका कुरड्यान आनी एका कुरड्याक वाट व्हरूंक जायना. वरीत तर ते दोगी कणयेन पडतले. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसता पूण तुज्याच दोळ्यांतले आडें तुका दिसना. कित्याक मेस्त्री आमकां कळय. आमकां तुजी गरज आसा सुम्या. तुका वावयली आनी पानो दिली